सर्वांक नमस्कार. देव बरो दीस दिवं. पयल्यान पयले मुंती फेस्ताच्या संदर्भार तुमकां सर्वांक शुभाशय आनी उल्लास पाठयतां. मुरी जेजूची मांय देवाच्या योजनांक खालती मान घालन आनी ताच्या दैवीक जाणवायेन उपजून आयिल्ली अती सुंदर आनी पवित्र रचना. तिच्या दैवीक आवयपणाक आमी मान दितां. मुरयेच्या येण्यावरवीं सगळो संवसार भरवशान आनी उजवाडान भरलो. मुरी कुटुंबाची राणी देवा बापाक सदांच विदेश जावन चलिल्ली आमकां सर्वांक आदर्श जावन आसा. मोती सायबिणीचें फेस्त आमकां सर्वांक मोगाचें. ह्या फेस्ताक तयाराय जावन 9 दिसांचें नवें आमी करतां. बाळोक मुरयेक रंगाळ फुलां अर्पून तिका मान करतां. फुलां संवसारांतली अती सुंदर रचनेंत एक जावन आसा. हीं फुलां बाळोक मुरयेक अर्पून आमी तिचे थंय आमचो मोग दाखयतां. आमची खंत बेजाराय कश्ट दूख पिडाशिदा तिका समर्पितां. हें फेस्त कुटुंबाक लागीं हाडचें जावन आसा. ह्या फेस्ताक मुरयेच्या जल्मा दिसाचो उडास करून देवान दिल्ल्या ह्या सुंदर पृथ्वीक आनी नव्या बेळ्याक अर्गामीस भेटयतां. कुटुंबांतले सर्व सांदे सांगाता मेळोवन जेवण शिवतां. बाळोक मोरी ताच्या आदर्शद्वारे आमचे कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक प्रेरण दिता. तर ह्या फेस्ताद्वारे बाळोक मोरयेक मान करता आसतना तिचे शिगुणे बरी जिवीत आमकां आदर्श जावं दी आनी आमची कुटुंबां भाग्यवंत जावं दी म्हूण मागया. क्रिस्तांव कोंकण करावळीची संस्कृती जावन आसा बँड. हें बँड खंयचेय कार्येंत दडतो करूंक सहकार दिता. आयच्या आधुनीक काळार ही संस्कृती माजवूंक सुरू जाल्या. पूण ब्रह्मवरच्या उप्पिनकोटे म्हळ्यार ल्हान गांवांत फाटल्या 70 आनी 6 वर्सां धावन लोकांक सेवा दिवन मनोरंजन दिल्लें जावन आसा आमचे फामाद न्यू स्टार ब्रास बँड. श्रीमान दिवंगत ग्रेगरी सुवारीस हांणी 1090-1905 इसवेंत स्थापन केल्लें. तांच्या काला नंतर ही संस्कृती ताच्या पुतांनी म्हणजे दिवंगत पीटर सुवारीस तशेंच बॉनिफस सुवारीस आनी थॉमस सुवारीस हांणी चलोवन व्हेली. प्रस्तुत श्रीमान विन्स्टन सुवारीस हांणी ताच्या आज्यान स्थापन केल्लें संस्कृती उरोवन मुंदोरसून आसा आनी हाका येदोळ 70 आनी 6 वर्सां संपलीं. तांकां आमी ह्या संदर्भार शुभाशय आनी उल्लास पाठयतां. ही संस्कृती मुखल्या पिळगेकी दाखोवन दिवन हाचो महत्व समजून घेयचे म्हूण आमची आशा. ह्या संदर्भार तांकां बरें मागोवन बाळोक मोरी तांच्या सेवेक आनी वावर दिवच्या सर्व सांद्यांक बेसांवांनी भरून दी म्हूण आमी आशेतां. तर आतां तुमचे मुखार सादर करतात लोकां मोगाळ गीत मुरयेक हो गोळसियां. Thank you.
शंबर कंतीगेतले एक कांतार सक्कड संगाता मिलिया तुमचे मुखार. वलेरियन मेंडोंसा बापानी बोरेल्ले बाळूक मुरियेचे स्तुती गायन करचे कांतार सुबीत फुला तुमचे मुखार. Thank you.
कोंकण कुगुळु विल्फीर बिंबसान घडिल्ले आणि अख्ख्या संसारार गजिल्ले फमाद गीत मुक्तूजु कितलो आशेलो तुमचे मुखार. माईक सैमनान घडिल्ले मुझ्या मोगाचे ये गीत तुमचे मुखार.
आता तुमचे मुखार सादर करतात आमचे नशीब आल्बमाचे फमाद गौंचे गीत मोगाना सोंबरे. खंयच्याय काजारा मटवांत हें पद वाजयनातल्यार ताचो संभ्रम मनस अपूर्ण म्हूण येत. कोंकण कोगुळ विल्फीर बिंबसान घडिल्लें हें पद सर्वांक जिवाळ करता आनी तेंस जावन आसा पद नास नरा नास नारी.
आता मुक्लें पोद वजयतात हेनरी डिसोजाचे संद्रेम उदेवन आयलो. आता तुमचे मुखार सादर करतात संगीत सरदार पडुकोण विल्सन ओलिवेरा हाणी घडले गीत सन्ने उदेला. Thank you.
आनी आतां मुखलें पोद मांडसो बाणांचो गुरकार एरीक ओजारियो हांणी घडिल्लें रोजलीन म्हज्या मोगाचें. आनी आतां मुखलें पोद कोंकण कोगुळ विल्फी रेबिंबसाचे सुर्याच्या किरणांनी. We'll be right back.
आनी आता मुकलें पोद प्रशांत सिकवेरा हाणी घडिल्ले यो मोगा आल्बमांचे काळजान मुजा संतोष भरला. डॉली मुजा डॉली कोंकण कुगुळ विल्फी रे बिंबसचे हांचे गीत तुमचे मुखार.
आमच्या कोंकणी कार्यांनी बायलां एक प्रमुख स्थान घेता. हे बायलां नास आमकां सर्वांक संतोश दिता. लानावडां सांगाता सर्वां मेळून भाग घेतात आनी संतोश पावतात. तर आतां निमाणें जावन तुमचे मुखार बायलां.
परत एक पावटी तुमकां सर्वांक मुंती फेस्ताचे शुभाशय पाठवून बाळूक मोरी तुमच्या कुटुंबांनी जीव आनी सुख शांती रास करून दी म्हूण मागतां. आनी तशेंच आज मनोरंजन दिल्ल्या न्यू स्टार ब्रास बँड ब्रह्मावर हांकांय देव बरें करूं म्हूण सांगून आयचें कार्य अखेर करतां. देव बरें करूं. निरंतर खबरेक आनी मनोरंजना खातीर पळोवन रावात दायजी वर्ल्ड 24/7.